जे फुटपाथ जे बसता ते खूप दादागिरी करता आणि लोकांक सतायता आणि ल्हान ल्हान भुरगे पाकीट मारता म्हणजे कशें सामान दवरता मोटरसायकलीचेर आनी ते घेवनूच धांवतात. आमी काल हांव पी आय फुड्यान मेळोन आयलो, पी आय म्हणटा धाडटा म्हणालो आमची भिकारी इतली जाल्या ल्हान भुरग्यांक घेवन भोंवता बाजारांत आनी केन्ना कितें चोरीत म्हण सांगूंक जायना. ताका लागून हांव काल पी आय फुड्यान वचून आयलो. आनी म्हाजी एक सांगपा आमची टॉयलेटीचे आमी आजगांवकारांक सांगलें, आजगांवकारान मागीर थंय इंजिनियरां हाडले, आमी इंजिनियरां हाडले आनी आमकां करून दिता म्हणाले ती टॉयलेटी हें आसा टॉयलेटीची फुटलेल्या थंय कोणी भितर पडत म्हणून आमी कितले फावटी कंप्लेन केले. दामू शिरोडकरा प्रेसिडेंट आपूण सांगलें मागीर ते सांगपाक ते तुमच्यान जायना जाल्यार आमी पयशे मार्केटान काडटा आनी आमकां तेंच्यानी परमिशन दिता आमी ते टॉयलेटाची टाकी आहा ती बंद करूंक शकता. कित्याक फाल्यां तुमी आमी कित्याक केली हें केलें आमी तुमकां 8 दिसा टायम दिता. नाजाल्यार हे आमची लेडीज आसता थंय लेडीज सगळी टॉयलेटीर आमकां इतलो त्रास जाता. आमी इतली वर्सां मागता तुमचे कडेन कित्याक टॉयलेट सामकी क्लीन नासता, सगळी व्हांवन व्हांवलेली आसता. मुखार ती नुस्तीगड बसता ती उठना, तुमची वर्कर्स आसता थंय पूण ती तांकां भिना. ते म्हणटा आमी कितें करुया आमकां थंयच्यान ऑर्डर येता तांकां बसोनी म्हणून सांगता म्हणून. आमी कोण सांगता तेवूय सांगा तुमी आमकां, आमी तेजे फुड्यान दारां वता. पूण आमकां ही फुटपाथ क्लीन जाय. ही दादागिरी आतां आमी खपोवन घेना.